वरद बाब सामंत, तुमकां बरी सकाळ आवडेता. It is rightly said, I quote George Washington, agriculture is the most healthful, most useful, and most noble employment of men, I unquote. In an age where being an engineer is much more cool than being a farmer, Mr. Varad Samant, a young Goan youth from Darbandora, stands as an inspiration to many who confidently chose to be a farmer rather than craving for any other white-collar job. Mr. Varad Samant, welcome to our Abolyanche Fest 2023. Thank you. सामंत सर, आयज चडसो लोक ज्या क्षेत्रांत पावल दवरपाक फाटीं सरता त्या क्षेत्राक तुमी वेंग मारल्या आनी तें क्षेत्र म्हणल्यार शेती. हाका लागून सगल्यांक तर आश्चर्य जाताच, पूण आमकां तुमचो अभिमानूय दिसता. गोंयांक शेतीची गरज आसा आनी तुमी ह्या वेवसायाक न्याय दिला. बीकॉम विद्यार्थी जो सोंपेपणी बिझनसांत वचपाक शकतालो ताणें शेती आपणायली. तुमकां कशे तरेन शेतीची आवड लागली तें मातशें सांगशात? शेतीची आवड ही म्हाका पयलींच्यान केन्ना नासुल्लीच. एज अ बीकॉम स्टुडंट पास आउट जालो म्हणजे जे जनरेशन चिंतता आतां फुडें कितें करतले. मेनी पीपल थिंक ऑफ डुईंग गव्हर्मेंट जॉब्स आनी वचून आमदाराच्या म्हणजे हितून वचून बसपाचें ऑफिसांनी वी वॉन्ट गव्हर्मेंट जॉब्स. बट म्हाजें इंटेंशन एकूच आसलें की आय वील बी द बॉस ऑफ माय बिझनेस. हांव कितें तरी करतलो जें म्हाज्या वयर कोण आसपाना, हांव हो बॉस आसतलो. सो एग्रीकल्चर हें म्हाज्या तकलेन कांयच नासुल्लें, कित्याक म्हाका तेतूंतलें ABCD हें कांयच कळनासुल्लें. बट देर वॉज अ एम्प्टी लँड, जी जमीन पडलेली जमीन आसुल्ली, एक अरावंड 8 to 10 acres, ज्या जमनीर आमच्या कांयच जायनासलें, सरावंडेड बाय मायनींग. द 3 sides were surrounded by mining, 1 side was forest. आनी ह्या भितरलें कांय ज्ञान नासल्या कारणान त्या क्षेत्रांत कितें घुसतलो. आनी इट वॉज अरावंड 2010 to 12 मायनींग वॉज ऑन बूम इन गोवा, इन दॅट एरिया, म्हणजे आमची सावर्डे, धारबांदोडा, उसगांव ह्या एरिया इट वॉज अ बूम. Many people asked me why you don't go for mining trucks and you will earn a lot, because that time monthly they were earning in lakhs, around 1 lakh 2 lakhs per month. But म्हाका एक खंय तरी खबर आसली की mining will get closed some or the other day, and it get closed in 2012. आणि त्या टायमार लोक म्हणटाले देर वॉज अ स्मॉल फार्मींग, म्हणजे आमचे एरिकानट कोकोनट प्लांटेशन वॉज देर, बट एट अ स्मॉल एरिया, and that annual income of our family was around 2 to 3 lakhs, and we are a small middle class family, and there was a land, but भंय दिसतालो की येदे व्हडल्या लँडान आमी कितें करतले. बट माय फादर and my uncle, they started with sugarcane in 2010, and in 2014-15 when I was on the way to Kolhapur, I seen many म्हणजे थंयची जमनी भरपूर लोकांल्यो पयल्यो जे वेजिटेबल फार्मींग करताले. अरावंड आमच्या खंयच्यान म्हणजे फ्रॉम गोवा इट्स अरावंड हार्डली 80 kilometers, ज्या जाग्यार भाजी जावपाक शकता, लॉट्स ऑफ वेजिटेबल ज्या जाग्यार जावपाक शकता, वाय नॉट इन गोवा, हो म्हाका प्रश्न पडलो त्या टायमार. आनी म्हणजे थंयच्यान हांवें घरा कडेन येवन म्हाज्या फॅमिलीक सांगलें की आय वॉन्ट टू डू समथींग इन वेजिटेबल फार्मींग. त्या घरांतल्यानी लोकांनी म्हटलें एग्रीकल्चरान तुगेले म्हणजे हांगा इट्स एग्रीकल्चर इज नॉट पॉसिबल, म्हणजे गोंयकार सदांच म्हणटा गोंयान एग्रीकल्चर इज नॉट पॉसिबल. आनी तेतूंत भितर तूं वेजिटेबल फार्मींग, इट इज 100% impossible in Goa, vegetable farming. But I have tried my level best. Started in 2016 with a small plot of around 500 square meter of okra, bendi, जे प्लांटेशन केलें. आनी इट वॉज अ नो लॉस नो प्रॉफिट, म्हणजे अरावंड 50 to 60,000 ऑन इन्वेस्टमेंट and 40,000 ऑफ रिटर्न, 20,000 ऑफ रुपीज लॉस. But 2017 I started with a green chili.
ग्रीन चिली दॅट वॉज ऑन ड्रीप इरिगेशन. म्हणजे जे ड्रीप इरिगेशन म्हणटा आज इट्स कॉमन थिंग इन गोवा. म्हणजे ड्रीप शिवाय आज फार्मिंग इज इम्पॉसिबल. So I started 2017 which green chilies, and it has given me around 8 tons. I have harvested green chilies, and it was also a no loss no profit in 2017 also. But in 2018 I tried something that is not possible in Goa, the carrot farming was not possible. Everyone was saying carrot is not possible. यार बरं तुजे कडेन जावचें ना. हे इट्स तुका सांगलेलें पयलींच मिरसांग आनी भेंडे जावपाक कितले त्रास आसा जाल्यार कॅरट हो जावचोच ना. But I made that I will make carrot possible in Goa, and in 2018 I made carrot around 1,400 tons of carrot. I sold it to Goa Horticulture Department, म्हणजे आमचे गोंयचे डिपार्टमेंट आहा तेका हांवें सेल केलो, and thereafter I carried on. I never looked back in this field. तुमची मतं ऐकून आमच्या विचारांत भर पडली. There are so many online apps and programs and many things happening in agriculture. How do you use this? Could you elaborate? In agriculture, it's all about practical. That is no, Google will not help you here. Google will just show you the road, but in this field you should be there at your plot. म्हणजे तुझे ज्या फार्मारच जाय, you should go to other farms in, म्हणजे गोंयांत तुका तशी फार्म्स मेळना, पूण you should visit Karnataka, Maharashtra, wherever there is a good type farming is going on. म्हणजे it's all about farming is all about practical. Theory will not help you. It's all practical will help you in agriculture. Thank you, sir. तुम्ही तुमच्या कामात खंयच्या नव्या पद्दतींचो उपेग केला आनी खंयच्यो नव्यो पद्दती तुमी चालीक लायल्यात हें जाणून घेवपाक आमकां आवडटलें. तशें आमी भरपूर म्हणजे म्हणजे एग्रीकल्चर इज जस्ट अबाउट म्हणजे तूं शिकत वचपाचें. एवरी डे यू शूड लर्न. इट्स वॉट एग्रीकल्चर टिचीज यू. म्हणजे आमचे फार्मिंगान आमी ड्रीप इरिगेशन इज द फर्स्ट. म्हणजे मनशाक 3 ते 3.5 लिटर उदक जाय म्हणटा पर डे. तशें झाडाकूय तितलेंच उदक जाय पडटा. म्हणजे आमी कशें करता, गार्डनिंग करता, काही लोक आपले बंगलोज आनी घरा मुखार गार्डन करता आनी भरपूर उदक घालता. इट्स लेस. म्हणजे म्हाका अरावंड 1 एकर 4,000 स्क्वेअर मिटराक आफ्टर एवरी 2 days चिलीजाक फक्त 1,000 लिटर उदक लागता. जे लोक हांगा अरावंड म्हाका दिसता आपल्या घरा मुखारच भरपूर उदक वेस्ट करता. म्हणजे आमचे म्हणजे इतली टॅक्नोलॉजी मुखार पावली आहे ड्रीप इरिगेशन. म्हणजे पयलींचे लोक शेतान अशे आमचे फर्टिलायझर अशे फापुडटाले. आज ती गरज ना. ड्रीप इरिगेशन जस्ट तुवें बटन चालू केलो, तुजे त्या खंय खंय तुजी झाडां थंय थंय एक्युरेट उदक पावता. म्हणजे इतले मुखार टॅक्नोलॉजी पावल्ली आहे. ड्रीप इरिगेशन आसा, मल्चिंग आसा. म्हणजे मल्चिंग यूज करतकीर तुजे वीड्स म्हणजे अनवॉन्टेड प्लांट्स ते येना. अशे भरपूर तरेच्यो हे आसा. म्हणजे थ्रिप्स म्हणजे बारीक बारीक किडे आसतात ते येवपा जायना म्हणून येल्लो ट्रॅप्स आसा, ब्लू ट्रॅप्स आसा. देर आर मेनी थिंग्स वीच वील हेल्प यू. खरेंच तुम्ही ही सांगली माहिती ऐकून आमकां खरेंच बरें दिसलें. हाका लागून तुमचें देव बरें करूं. बिझनेस करपा सारको सोंपो मार्ग सोडून तुवें गांव घडोवपा सारकें कश्टाचें काम केलां, जें खरेंच सोंपें ना. पूण आतां आमी असल्या जगांत आसात जे आयचे पिळगेक आपले हात मातयेंत घालपाक नाकात. तुमच्या ह्या यशाचें कारण आयचे पिळगेक सांगल्यार आमकांय तुमचे कडल्यान प्रेरणा मेळटली. फर्स्ट म्हणजे एग्रीकल्चर म्हटल्यार एज अ फार्मर, लोक फार्मर म्हटल्यार ताका सदांच कमी लेखता. तो बारीक फार्मर म्हणजे जो जेची आमकां म्हणजे इन अ इयर वी नीड अ डॉक्टर ऑर अ लॉयर, बट आमकां डेली वी नीड टू मीट अ फार्मर. विदाउट फार्मर इज कितेंच पॉसिबल ना ह्या लायफान. बट आमी त्या फार्मराक सदांच कमीच लेखताय. म्हणजे फर्स्ट पोजिशनार तो केन्नाच आसना, पूण ही इज द मेन सोर्स. म्हणजे लोक ह्या फिल्डान कित्याक येना, बिकॉज वी वॉच टीव्हीज आनी तेजेर सदांच दाखयता की एग्रीकल्चर हॅज नॉट गिवन, म्हणजे तेतून कांयच ना. देर इज नो इनकम. इट्स जस्ट अ सायड बिझनेस. तुजो एक सायड बिझनेस म्हणून दवरपाक शकता. एक अरावंड 1 एकर स्क्वेअर मिटर कोणाची जमीन आसा, एक सायड बिझनेस म्हणून दवरपाक शकता. बट ते आतां तशें उरलें ना अशें म्हाजें प्रॅक्टिकल मत आसा. 2018ची एक स्टोरी सांगता. I was in just doing a vegetable green chilies around 11,000 square meter area. माझी एरिया आसा is around 30,000, but I'm 11,000 square meter
एरियेन ग्रीन चिलीज लायल्ल्यो आनी त्या टायमार देर वॉज अ शॉर्टेज म्हणजे महाराष्ट्र कर्नाटका त्या एका रोग आयिल्लो म्हणजे मिरसांगेक देर वॉज अ डिसीज आनी हांवें 11,000 स्क्वेअर मिटराक चिलीज रायली आनी आय हॅव सोल्ड अरावंड 101 टन्स ऑफ चिलीज टू गोवा हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट वीच वॉज अरावंड 75 lakhs. In just 5 months 75 lakhs म्हाका गव्हर्मेंटान दिले अँड इन दॅट 35 lakhs वॉज माय नेट प्रॉफीट. म्हणजे हांव हें सांगपाक लागता जस्ट तुमी एग्रीकल्चर करपाक दॅर इज अ भरपूर इनकम आसा ह्या फिल्डान फक्त तुमी भितर देंवपाची गरज आसा. आज आमी भुरगे आमी सदांच सकाळ फुडें उठ्ठगीर आमी मोबायल यूज करता आमी मोबायल घेतना वता शॉपांतल्यान आमी वी जस्ट वॉच द वॉरंटी तेजी वॉरंटी कितें आज हांगा आमच्या लायफाची आमकां वॉरंटी ना. सकाळ फुडें आमी कितें खाता आमी कोण विचार करना एक खंयच्यान आयल्या एक खंयच्यान पावला आमचे कडेन आनी आमी कितें खाता आमी कांयच विचार करना फक्त खावपाचें म्हणून खाता. द थिंग इज दॅट की आमी गोंयकार ह्या नात्यान आमी खाता तें पॉयझन खाता सद्याक. म्हणजे आमी खंयच्यान भाजी खाता कितें खाता वी आर जस्ट डायींग विथ अ पॉयझन. म्हणजे आमी वी वील सफर इन 2030 to 35 वी वील सफर विथ अ कॅन्सर आनी हो आमकां जातलोच कित्याक आमी आमची जी भाजी म्हणजे फळां खाता आमी खंयच्यान कितें खाता हें आमकां खबर ना. म्हणजे आमकां मॅक्झिमम वी नीड म्हणजे एज पर माय स्टडी वी नीड अरावंड 170 tons ऑफ वेजिटेबल्स पर डे इज गोवाज रिक्वायरमेंट अँड आमचें प्रोडक्शन इज 0% सुद्दां प्रोडक्शन आसना गोंयांत. इट्स रायझींग फ्रॉम 2019 म्हणजे आतां वाडपा लागला पूण इट्स नथींग म्हणजे तें भरपूर वाडपा जाय गोंयांत समज एग्रीकल्चर वाडटलें कित्याक देर इज अ स्कोप गोंयांत स्कोप आसा फार्मिंगाक फक्त आमी भायर सरपा जाय. आमी जें खाता तें पॉयझन म्हणून म्हाजें एक हें आसा म्हणजे हे बसलेल्या लोकांक की आमी केन्नाय खाता केन्नाय विचार करा की आमी केन्नाय विचारता त्या शॉपकिपराक बाबा खंयच्यान आयला हो माल खंयच्यान ना केन्ना विचारना. सवाय कितले सवाय पडटाले सवाय ते आमी घेता एज अ स्टँडर्ड प्रायस बाबा हे रेट कित्याक म्हणजे आमच्या म्हणजे फार्मर हांव म्हाजी वॉटरमेलन्स हांव रस्त्यार विकता इट मार्केटान रेट इज अरावंड 25 to 30 बट आय सोल्ड इट अरावंड 20 rupees kg. म्हणजे म्हाजे एरियान धारबांदोड तालुका एरियान त्या एरियन लोक आर सॅटिस्फायड बिकॉज आय गिव दॅम मॅक्झिमम वेजिटेबल्स. आय सोल्ड वॉटरमेलन्स कॅबेज अनदर क्रॉप वीच इज नॉट पॉसिबल इन गोवा. लोक सदांच म्हणटाले इट इज नॉट पॉसिबल बट आय सप्लाय अरावंड 90 to 100 tons अ इयर टू हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट. म्हणजे आमच्या गोंयचे हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटा ताका हांव 100 tons तरी हे सप्लाय करता आनी हे फक्त डिपार्टमेंटाक जालें हांव भायर होलसेलूय घालता म्हणजे वेजिटेबल्स. म्हणजे म्हाजें सांगपाचो हेतू ज्या मनशा कडेन अरावंड 5,000 to 6,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आहा तेणें हमखास एग्रीकल्चरान भितर घुसचें. देर इज अ ब्रायट फ्युचर इन एग्रीकल्चर बिकॉज फ्युचर इज एग्रीकल्चर. आफ्टर 2030 द फ्युचर विल बी एग्रीकल्चर. एग्रीकल्चर पर्याय आसपाना. जे कोवीड पॅन्डेमीक हेज शोन अस वॉट इज एग्रीकल्चर. ते 4 दीस आमकां 5-6 दीस हे शोन आमकां ते दाखयल्ले आसा की आमकां जेवणा खातीर आमचे हाल जाल्ले आसा. त्या टायमार म्हाज्या फार्माचेर अरावंड 200 to 300 people वेर विजिटींग की आपल्याक कित तरी भाजी दी कित तरी जाय घरा कडेन कांयच ना अशी जाताली की त्या टायमार म्हाजे कडेन वॉटरमेलन आसुल्ले कॅबेज आसुल्लो ग्रीन चिलीज रेड भेंडी ग्रीन भेंडीज एवरीथींग वॉज म्हणजे जे गोंयान जाता ते म्हाजे कडेन सगळें आसुल्ले त्या टायमार अवेलेबल आनी आजूय बी आसा. म्हाजे हे बसलेल्या लोकांक सांगपाचें इतलेंच हे म्हणणें की फुडें आमकां एग्रीकल्चर पर्याय उरचो ना. आमी खाता तें पॉयझन खाता. जस्ट विचार करचो कोणी कितें आमी खाता तें कितें खावचें मुखार आनी फुडें एग्रीकल्चरान कोणी भितर सरचें. एनीवन इंट्रस्टेड इन म्हणजे म्हाजे एजीचे अरावंड 29-30 हू इज इंट्रस्टेड इन एग्रीकल्चर कॅन जॉइन मी. आय वील गिव देम अ फूल सपोर्ट. देव बरें करूं सर. तुम्ही हे जे विचार मांडल्यात तांचेर आमी खरेंच विचार करपाची गरज आसा आनी आमी हांचेर अदीक लक्ष घालतलीं. धन्यवाद तुम्ही म्हाका आपयलें आनी 2 शब्द उलोवपाक दिल्या बद्दल सगळ्यांचे धन्यवाद.